नमस्कार. राष्ट्र टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक येवकार. आयची पहिली आणि महत्वाची न्यूज म्हळ्यार गोयात धर्मांतरण बंदी कायद्याची गरज ना अशा पद्धतीचो आर्ग्युमेंट खंय तरी दक्षिण गोंयचो खासदार कॅप्टन विरियात फर्नांडीसान केला. मुख्यमंत्र्यान खंय बिल हे विधानसभेत हाडपाची गरजूच ना जाल्यार दुसऱ्या वाटेन खंय तरी विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव म्हणटा की हे बिल हाडून खंय तरी सरकार जे गोयात एकचार आसा तातूंत खंय तरी डिवायड अँड रूल करपाक सोदता. जाल्यार एल्टन म्हणटा की जे खास करून कॅथलीक आमदार आसात, जे विरोधान आसात आणि जे रुलिंगान आसात तांच्यांनी खंय तरी ह्या बिलाक खंय विधानसभेत विरोध करचो. हे सगळे पळय बीजेपी कितें करूंक सोदता. ऑलमोस्ट आता फाटले वर्सां पयशे जाल्यार 15-20 वर्सां जाले तांचो प्रयत्न चालू आसा. गोंयान जे डिफरंट वेगळे वेगळे रिलीजन इतली वर्सां कम्युनल हार्मोनीन रावल्या भाव भोळ कशे तांचे भितर फूट घालपाक हो फक्त तांचो मुद्दो आनी कांय ना. इलेक्शन येता डिफरंट वेगळे डिवायड करपाक हाडटा. ह्या फावट ताणें आतां एंटी कन्वर्जन बील हाडलें. गोंयच्या असल्या स्टेटीन जे म्हाका दूख लागली कित्याक जेन्ना हांव पार्लमेंटान वता सदांच बसला थंय म्हणटा अरे यार आपका स्टेट अलग हे. आमी आयिल्ले म्हणटा थंय सगळे रिलीजनाचे कशे लोक बराबरी रावता आनी तरी पण बीजेपी जर असलो प्रयत्न आसा इतली फूट घालपाक जाल्यार दीस इज अ इल कन्सिव्ड बील आनी सक्सीड जावचें ना. तुम्ही ब्रूट मेजॉरिटी ते चोरून व्हेल्ले MLA बिमेले तांकां घेवन ते पास करशात. बट इट वील गो डावन इन द हिस्ट्री एज वन ऑफ द डार्कस्ट फेजीस ऑफ गोवन हिस्ट्री. आज ह्या सरकाराक कन्वर्जन करपाक खूब मुखार आसा. सगळे भाशे कन्वर्जन बील हाडटा. आमी आयकलो आसा की एंटी कन्वर्जन बिलूय हाडटा. हे एक वेपन जावन आसा लोकांक डिवायड करपाक. गोंयांत कन्वर्जन केसीस वॉट एवर हॅव बीन रिपोर्टेड have been tried. There is a law in place, but the BJP today wants to divide Hindu, Christian, Muslim, divide and rule म्हणून तांकां खबर आसा. भायल्यान गोंयांत येवपी नुस्त्याचेर फॉर्मलीन आसपाची शक्यताय आसा. विदाउट खंयच्याच केमिकल नासतना जे भायल्यांतल्यान 8-8 दीस 15-15 दीस नुस्तें उरपाकूच शकना अशा पद्दतीचो दावो फिशरमॅन पेले हांणी राष्ट्र टीव्ही कडेन उलयतना केला. दुसऱ्या वाटेन जर पळोवपाक गेले जाल्यार जे गोंयांत नुस्तें धरतात तेच खंय एक 4-5 वरां उपरांत खंय तरी ते पाड जावपाक लागता आनी इतल्या भायल्यान जे नुस्तें गोंयांत येता आतां गोंयांतल्या नुस्त्याचेर नासतलें पूण जे भायल्यान नुस्तें गोंयांत येता ताचेर फॉर्मलीन नाजाल्यार कसले तरी केमिकल आसपाकूच जाय अशा पद्दतीचो दावो पेले हांणी केला. Normally, our local traditional fishing boat को नहीं होता है. अभी तुम्हारा आंख से देखा, हमारा पास अभी कम से कम 5 बोटी crabs है. 110% as my experience, there is some chemical when the fish come from Bombay, Karnataka, Madras. I can guess because if we go fishing for 3-4 hours, the fish is getting red within 3-4 hours. And I am saying why this fish is still look fresh even they coming from 3 weeks, 2 weeks, 10 days. Bombay to Goa by transport it takes at least 12 hours. And then the boat coming 3 weeks, 2 weeks, 1 week. So that fish how करदात्याच्या पयशांतल्यान सैनिकांक पगार मेळटा अशें म्हणप खंय तरी चुकीचें. तामिळनाडूचो राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकराचो सल्लो. जेंजींची वळख खंय शिस्तबद्ध म्हूण आसची ती रस्त्यार देंवन आंदोलनां करता अशा पद्दतीची खंय आसची न्ही. चैतन्य प्रतिश्ठानाच्या वतीन सैनिकां खातीर अंदू 1 लाख राखयो खंय तरी धाडपाची कार्यावळ जाली. ह्या कार्यावळी वेळार खंय तरी राजेंद्र आर्लेकर हे उलयताले. फुडल्या वर्सा खंय 4 लाख राखयो धाडपाची खंय तांची मोख आसा. फाटले 12 वर्सां आणि हे 13वें वर्स चैतन्य प्रतिष्ठान एक सातत्यान कार्यक्रम करता
ताचे नाव आसा एक राखी सैनिकांसाठी. आमच्या देशाच्या सीमेचेर आपल्या प्राणांची पर्वा न करता दोळ्यांत तेल घालून उबो रावून थंय आमचे सगळ्यांचे रक्षण करता अशा सैनिकांक पर्यंत एक राखी पावप इतलो एक सामान्य लोकांक पळोवपाक हाचो उद्देश दिसता आणि त्या निमित्तान हो कार्यक्रम आयोजित केल्लो आसता. माझ्या बाबतीत वक्तृत्वाच्या बाबतीत असं पूर्वीपासून मी हे मिळवलं की मी खूप अनौपचारिक सुरुवात करतो. लोकभवनच्या या दरबार हॉलमध्ये अनौपचारिक सुरुवात कशी करायची याचं दडपण आत आल्यापासून माझ्यावरती होतं. कारण मुळातच वास्तू औपचारिक आहे. तिथे अनौपचारिक सुरुवात कशी करायची आणि आधीच्या साऱ्या वक्त्यांनी निवेदका सूत्रसंचालका सकट वक्तृत्वाचं इतकं कौतुक केलेलं होतं की मुळात आधी ते कौतुक दूर करून कशी सुरुवात करायची याचं दडपण खुर्चीवर घेऊन बसलेलं होतं. चैतन्य प्रतिष्ठान हाजे तर्फे केल्लो आज उपक्रम एक राखी सैनिका खातीर हो कितें तरी वेगळो एक उपक्रम. जे सैनिकाक आमी मेळूंक शकना आनी जे आमच्या खातीर इतके बलिदान करता तांकां जोडपाचे हो आगळो वेगळो उपक्रम. उस पूरे हिंदुस्तान के सेना को मेरी तरफ से. काँग्रेस पक्षच युतीक सिरियस ना म्हूण आपाचो आरोप खंय तरी जर पळोवपाक गेले जाल्यार आप जे आसा ते काँग्रेसीचे आमदार आसात त्या मतदारसंघा भितर चड ढवळाढवळ करता अशें एल्टॉन उलयल्लो. ताका आतां जाप दितना आपाच्या खंय तरी आप म्हणटा की हे खंय सुरवात पयलीं खंय काँग्रेसी वाटेन जालें आनी ताच्या उपरांत खंय तरी आपान खंय तांच्या मतदारसंघात काम करपाक खंय सुरवात केलें. पार्टीन तुमचेर एलिगेशन केला की त्यांचे सिटींग जे MLA आसा त्यांचे कॉन्स्टिट्युशन वचून तुम्ही कामां करपाक स्टार्ट केला. दुसऱ्या सायडीक जर तुम्ही अलायन्साचे टॉक करता जाल्यार अशें कित्याक करता काय म्हणून MLA जे आसा त्यांचे क्रूज सिल्वा त्यांचे कॉन्स्टिट्युशन तेंचेर एलिगेशन केला. तेंच्यांनी सांगला की काल आनी पयर तुम्ही दिसलेले म्हणून. जेन्ना ते अलायन्सा बद्दल उलयताय तांकां खबर आसना केपें काँग्रेसा आमदार आहा म्हणून तांकां दिसलें BJPचो आमदार आसलो म्हूण केप्यां. जेन्ना अलायन्स करपाक सोदताय 3 म्हयने पयलीं BJPचे आतिशी जी दिल्ली लिडर ऑफ ऑपोजिशन आहा ती केपें आख्खे आमगे एगोजिनी पाद्रींक आमगेल्या कॅथलीक कम्युनिटीज तेंगेन मेळ्ळी तेन्ना तांकां खबर ना काँग्रेसा आमदार आहा म्हणून केप्यांकू. कितें आसता एवरी एक्शन रिएक्शन हॅज एन एक्शन हॅज अ रिएक्शन कळना तुका. सो जें एक्शन तेजें केलां तेजें आमी रिएक्शन केलां. सो तुम्ही म्हणता की तुमचे जे त्यांचे कॉन्स्टिट्युशन वयपाचें कारण तेंचे 3 म्हयने पयलीं केल्लें मरे आमी आतां 15 दीस म्हयनोभर काम स्टार्ट केलां. तेम 3 म्हयने तेगे अतिशयेन काम करून गेलां न्हू म्हूण सांगता आय कॅन प्रूव्ह एंड इफ आय प्रूव्ह लेट तेगे लोपी अतिशयेन सांग दे आय विल क्विट फ्रॉम गोवा म्हूण. एल्टन मेळ्ळी बसत म्हणून वॉर्ड जाला इज वेलकम. आमच्यान ताका बंद करपाक जायना त्या खंय बसत त्या बसत्या वी हॅव नो इश्यू. आमच्या आमदारांनी काम करून लोकांक दाखयलां कोणूय येयला म्हूण आमकां प्रॉब्लम ना. आनी गेले ते पार्टी सिजन प्लेयर आसलेले आमगे आमदारा ऑपोजीट तेंकडून तो आमदार जालो. सो आमकां व्हडली हें ना तेन्ना आतां ताणें काम करून दाखयलो आहा. पूण आमगे एकू म्हणणें आहा कितें गिरीश चोडणकर म्हणटा आमकां आमी बसया उलोवया एलायन्स करया सगळें करया म्हणून. गेले ते पार्टी पूण सगळ्या होतो हांवें सांगपाक गरज ना. काँग्रेसीन 2 पार्टी आमगे गोंयचे लोकांक फटयले 2 पार्टी ते सायडीन वचोन ते BJP वचोन. आनी आतां एलायन्स जाचे पयलें आमगे एलायन्स पार्टनर्सांगे ते एलायन्स करूं सोदता तेंगे ट्रस्ट पयलो उडोवचे सोदताय. तूं तेका काडा हिंग धाडा आमकां सांगता येता गिरीश फोन मान आमगे वाल्मिकी सांगता अशें रिक्वेस्ट करता तुमी केप्यां आनी कोड्यांक काम करनाक म्हणटाय. ओके आमी अंडरस्टँड जालें आमकां काम आमगे स्लो डावन केलें थिंगा. पूण तो काडांनी एल्टना हिंग धाडा वेळ्यां धाडा वचोन थिंग बस थिंग बसपा पसून कर म्हूण हें केसलें तेगे उलोवप एलायन्स करया. आयज देखून गिरीश आमकां उलोवचें येयलें ना तें सांग. काँग्रेसीचो आदलो अध्यक्ष अमित पाटकराची 6 सप्टेंबराक टावन हॉल बसका खंय जावपाची. गोंयभरच्या शिक्षकांचे विशय घेवन ही बसका जातली म्हूण अमित पाटकरान जाहीर केला. प्री प्रायमरी शिक्षकांक खंय 5,000 इतलो पगार मेळटा. जर पळोवपाक गेले जाल्यार घरान वावरडी आसतात तांच्याकून कमी खंय पगार ह्या शिक्षकांक मेळटा.
आता ह्या सगळ्या शिक्षकांची गाराणी आसा ती आयकून घेवपाक अमित पाटकराची जर आता पळोवपाक गेलो जाल्यार काँग्रेसीक खंय तरी बायपास करून ही बसका जावपाची आसा. So I think this is discrimination which is happening in the full entire education system, whether it is pre-primary, whether it is primary, whether it is higher secondary. So I think we all, because every human being, every parent will understand the kind of pain these teachers are going through. Because they are not granting aid, so they don't get the government facilities also. दुसरे तांकां provident fund, gratuity, health cover हे कांयच cover जायना. So we demand that the government of Goa, there's a session which is starting from Monday. Chief Minister promised last session. We demand that the pre-primary teachers should be included under the Goa School Education Rules 1986. Because they are the part of NEP foundational stage, which is Bal Vatika 1, Bal Vatika 2 and Bal Vatika 3, the government has to immediately put them under the Goa School Education. नेपाळातल्या घडणुकेविशीं मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान दुःख उक्तायला. गोय सरकार खंय राष्ट्रीय आणि केंद्रीय जे अधिकारी आसात तांच्या संपर्कांत सदांच आसात. जे मिसिंग आसात तातूंत खंय गोंयकार कोण आशिल्ल्याची आजून मेरेन खबर ना, पूण कितलेशेच भारतीय ह्या घडणुके भितर मिसिंग आसात, तांचो जिवय गेला आसुये आनी हाच्या विशीं खंय तरी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दुःखय उक्तायला. जाल्यार आमी पळयत जाल्यार उत्तर आनी दक्षिण गोंयांत दोनूय कलेक्टरांनी जर गोंयकार कोण ह्या घडणुकेंत मिसिंग आसत जाल्यार तांच्यांनी कळोवचें आनी ताच्या खातीर हेल्पलायन नंबरूय तांच्यांनी जाहीर केल्यात. जो फ्लड जाला पळय न्ही तातूंत दुर्दैवी गोश्ट खरें म्हणजे जिवीत हालेची जाला पळय त्या बद्दल हांव तेंचो श्रद्धांजली व्यक्त करता. वी आर कॉन्स्टंट टच विथ द ऑल द नॅशनल डिजास्टर मॅनेजमेंट हांच्या बरोबर इन टच आसा. आतां पर्यंत तांकां इन्फॉर्मेशनाक तशें कांय जाणूंक ना. इंडियन्स कांय जाण जे आसा पळय न्ही हे मिसींग आसात आनी हे जातात, बट आमी कंटिन्युअसली नॅशनल टिम्स हांच्या बरोबर इन टच आसात. तशें कितें आसलें गोय विकपाक दिवचें ना, भाजपाक जिखपाक दिवचें ना असो प्रचार आता खंय तरी काँग्रेस पक्षा वाटेन सुरू जाला. गोय काँग्रेस खंय गोंयभर वचून ही राजकीय कॅम्पेन करतली. 2027 सरकार आयल्यार खंय कारापूर सरवणचो द हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधाचो प्रकल्प 30 मिनटां भितर अर्द्या वरा भितर रद्द करतले अशें काँग्रेस सांगता. जाल्यार सद्याक खंय जमीन कन्वर्जना करून गोय विकपाक काडला असो आरोप काँग्रेसीन केलो. गोंय विकपाक दिवची ना आनी BJPक जिखपाक दिवची ना, जेचे डिटेल एनालिसीस आज आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी बाबान केल्ले आसात. हांव ताचेर चड उलोवपाक सोदना कारण ताणें डिटेल दिला, विथ ऑथॉरिटी तो उलयल्लो आसा. एंड I also support what he has said, that the first signature of the new government, जो गोंयच्या लोकांचो गव्हर्मेंट जातलो तो गोंयची जमीन सांबाळपाक. खर्गेजीन 2 पर्टिक्युलर प्रोग्राम रोल आउट केल्ले. एक म्हणटाय ती गोंय राखण यात्राची वेबसायट, आनीक यात्रेक आमकां बरो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा. खास करून जे यात्री जॉयन जावपाक जाय, जे यात्री इतलो बरो रिस्पॉन्स आमकां आख्खे गोंयभर लोक रेजिस्टर जाता फ्रॉम द वेबसायट. इट इज अ व्हेरी व्हेरी पॉझिटीव थिंग. आनीक ही यात्रा जे म्हाका दिसता 22 सप्टेंबर अप टू ऑक्टोबर 18 जी आमी अनाउन्स केलेली आसा. It is an invite to all the Goans that we have to unite against this Bhrasht Jumla party. This is an occasion where we have to unite against the faulty आमदार कृत सिल्वा आणि थळाव्यांनी चिंचणी जे रस्त्याचे काम थंय रस्तो वायंडिंगाचे काम सुरू आशिल्ले ते काम आयज खंय तरी आडायले.
थंय आमदार आणि थळाव्यांची मागणी आसा की लोकांक आदी विश्वासान घेवचे, रस्त्याचे अलायनमेंट आदी लोकांक समजावन सांगचे आणि ताच्या उपरांतूच रस्त्याचे रुंदीकरणाचे काम करचे अशी तांची मागणी आसा. लोकांक खंय अजून मेरेन विश्वासात घेतले ना आणि रस्त्याचे वायंडिंगाचे काम सुरू केले असो आरोप करून हे काम आज खंय तरी आमदारांक फुडाकार घेवन आड आयला. इंजिनियर कामात लागून उलयलो वयल्यान अपडेट दित आसलोले आतां ताणें आमकां एश्युरन्स दिला कलेक्टर ऑफिसान आमकां प्रेजेंटेशन दिता म्हणून आनी आमी डिमांड केला विथ मिनिस्टर आनी सगळे हायवे ऑथॉरिटी आहा सगळ्यांनी तेंगे इंजिनियर्साक घेवन आनी कॉन्ट्रॅक्टर आहा तेंगे घेवन प्रेजेंटेशन दी म्हणून आनी तें केल्लो आमी सांगला ताका काम मातशें बंद ताणें मानून घेतला काम बंद दवरता आनी प्रेजेंटेशन दिता. ओके प्रेजेंटेशन जायसर काम बंद. आमगे चिंचोणकारालो हिंगा एक बायपासा डिमांड आहा. इट इज नॉट अ न्यू पूण फाटली 20 वर्सां मायज जावन गेली हो एक डिमांड. हेचे कोण गव्हर्मेंट लक्ष घालना. बुलडोज करून वयताय हे डेव्हलपमेंट कोणाक गोवा आमगेले एक धाकटी स्टेट आनी जी रेजिडेन्शियल हावजीस आहाय ती जी सेटलमेंट झोन आहाय ती आज तुम जाणाय NDZ घाताय नो डेव्हलपमेंट झोन. सो हो लोक फाल्यां वयतलो 42 मिटर्स थिंगा आमगेली एक तेणी येदोला प्लस दुसरे सायडीन 42 दोनूय सायडीन जाल्यार 42 जाल्यार लोकांक घर काडपा मेळना. बागा वाठारात आज एक दुर्दैवी घटना घडली. ह्या घटने भितर नुस्तेकार फर्नांडीस म्हणटा तो नुस्तेमारीक गेल्ले कडेन खंय तरी दर्यांत बुडलो आनी सोंपलो. ताका दर्यांत बुडल्या उपरांत खंय तरी हॉस्पिटलांत व्हरपाचो यत्नय केलो. ताका हॉस्पिटलांत व्हेलोय पूण हॉस्पिटलांत ताका ब्रॉड डेड म्हणून डिक्लेअर केलो. पालिका वेंचणुके विशीं कोर्टान जो निर्णय दिला त्या निर्णयाक आदल्या नगरसेवकांनी येवकार दिला. एकलो एडमिनिस्ट्रेटर खंय 10 ते 12 जे नगरसेवक असतात तांचें काम एकटो मनीस करपाक शकना. ताच्या खातीर वेळाच्या वेळार निवडणुको जावन थंय नगरसेवक आसपाची गरज आसा आनी हाच्या खातीर सरकारान जे निवडणूक जावपाक जाय ती वेळार घेवपाची गरज आसा. आनी जो आतां खंय तरी न्यायालयान जो निवाडो दिला ताका येवकार करीत ही वेंचणूक बेगिनातले बेगीन जावची अशें आदल्या नगरसेवकांचें म्हणणें. कोर्टाच्या निर्णयाचे आमी स्वागत करता आनी जेन्ना कोणाचो पिरियड सोंपता तेन्ना इलेक्शन जावंक जाय. कित्याक इलेक्शन जावंक जाय म्हणजे जे लोकप्रतिनिधी आसता ते आपापल्या वॉर्डांनी म्हणजे पंच म्हणा सरपंच म्हणा नगरसेवक म्हणा नगराध्यक्ष म्हणा ते पळयता आनी काम खंय खंय कितें जावंक जाय कितें करपाचें आसा सगळें तेजेर ते वेवस्थापन म्हणजे ते हें करता. जेन्ना एक चीफ ऑफिसर आसता तो सगळें म्युनिसिपालिटी करूंक शकना कित्याक तो ऑफिसाचें काम करतलो काय तें म्हणून हेजी खरी गरज आसा. म्युनिसिपालिटीचे इलेक्शन आसा ते आमचे 2021 जाल्ले ते मार्चान सोंपले 2026. तेज्या उपरांत ते एक्चुली सोंपतकूच बेगीन जावपाक जाय आशिल्ले पूण ते तमा पयलीं जावंक ना. ते कांय टॅक्निकल गोश्टी आसले गव्हर्मेंटाचे कांय इश्यू आसताले ताज्या खातीर उरले. ताज्या नंतर तांच्यांनी एडमिनिस्ट्रेटर बसयलो. एडमिनिस्ट्रेटर बसयल्या कारणान 1-2 म्हयन्या खातीर फाटल्या फावटी अशेंच जाल्लें एडमिनिस्ट्रेटर बसयलो तसोच आतां एडमिनिस्ट्रेटर पूण ह्या एडमिनिस्ट्रेटरचो टायम चड गेल्लो आसा. एज पर कायदो कितें सांगता एडमिनिस्ट्रेटर आसता तो 1 ते 6 म्हयन्या खातीर फक्त टेम्पररी आसता. वास्कोचो बस स्टँड स्टेट ऑफ आर्ट म्हूण डेव्हलप करपाचो खंय सरकाराचो प्लान आसा. कदंबा महामंडळाचो चेअरमॅन उल्हास तुयेकरान ही म्हायती दिल्या. मडगांवचो बस स्टँड आसा तो खंय तरी PPP तत्वाचेर करपाचो खंय सरकाराचो प्लान आशिल्लो पूण ताचेर आजून मेरेन खंय विचार सरकार करता की तो PPP तत्वाचेर करचो काय पुरायपणान सरकार तो जो बस स्टँड आसा तो करतले ताचेर खंय आजून निमाणो निर्णय कितें आसा तो आजून जाल्लो ना. पूण मडगांवचोय बस स्टँड बरे पैकी डेव्हलप करतले अशें उल्हास तुयेकर सांगता. बाकीचे खुबशे अशे बस स्टँड सध्या आमी वास्कोचो बस स्टँड ऑलरेडी आमी घेतला आनी तो बरो मॉडर्न बस स्टँड जाता. त्याच प्रमाणे मडगांवचो बस स्टँड आसतलो पणजेचो बस स्टँड आनी वास्कोचो बस स्टँड ह्याय तिनूय बस स्टँडाची आमची बरे आमचो मॉडर्न बस स्टँड जावपाक जाय. तो खातीर आमचो प्रयत्न आहा आनी सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी त्या खातीर तेजे खातीर उलोवप चालू आहा. म्हणजे PPP मॉडल दिवपाचो काय सरकारान करपाचो हेजेर उलोवप चालू आसा आनी म्हाका दिसता जे तिनूय बस स्टँड बरे करपाची खूब गरज आसा. कारण बाकीच्या स्टेटींनी पळयता
ते बस स्टँड अशें बरें आसता सगळें, तेजे सगळी फॅसिलिटी आसता. त्याच पद्दतीचेर आमचे गोंयच्यो बस स्टँड मेजर वास्को आसतलो, मडगांव आसतलो, पणजी आसतलो, म्हापसा आसतले बस स्टँड आमी बरें मॉडर्न बस स्टँड करपाचो प्रयत्न आसा. कितें आसा म्हणजे मेन म्हणल्यार थंय तुमकां शॉपां आसतलीं, ऑफिसां आसतलीं, जावं तुगेल्यार मिनी थिएटर आसतली. खुबशे म्हणजे जे कितें बस स्टँडाचेर लोक जर खूब वेळ उरले जाल्यार तांकां एंटरटेनमेंट जावपाक जाय, त्या खातीर थंय सिस्टम आसतली. तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी. फाल्यां नव्या घडामोडींचे आमी तुमच्या मेरेन येतले. तो मेरेन पळयत रावात राष्ट्र टीव्ही. नमस्कार.